मिसाच्या सुरवातेक गायन घेऊया A19. मिसाची भेट सुरू जाता, आमी सगळीं तयार जावया. आमचो यादे भितर सरता, आमी सगळीं होकार दिवया. आमचो यादे भितर सरता, आमी सगळीं होकार दिवया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. आनी तुका दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, पवित्र मिसाची भेट देवाची देणी आमकां. आनीक होच आमचो भावार्थ पुनर्जीवन जेजूचेर दवरलेलो आसा. आनी व्हडांतली व्हड खुणा आमकां भावार्थाची पुनर्जीवन जेजू. ह्याच जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर भरवसो धरून आमची पावलां मारूंक आमकां ह्या पवित्र मिसा भेटेन उरपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सण पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारये सगल्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची खाकृत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या खाकृत कर. सोम्या काकृत कर. क्रिस्ता खाकृत कर. क्रिस्ता काकृत कर. सोम्या खाकृत कर. सोम्या काकृत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गोरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेडयता फेलिसिदाद नोरानाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आयच्या मिसान आमी मागता काजाराचो दीस मनयतल्या एंटनी आनीक डॉरिटी मेंडीस. तेच परी आयच्या दिसा आपलो जल्म दीस मनयतल्या आलिशा डियस हाचेय पासत आमी बापाक दिन वाचता. हे वेळार उबारुया आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेन बळबळटलो. पिडेस्तांक परतून भलायकी आनीक हे पिडेचेर वखद येवंक बापाचो उजवाड, बापाचो आशिर्वाद मागुया. कोनवाड्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक बोर बाबार्थान बरमाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळून तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची आतां आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. मिकायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर कितें सांगता तें आतां आयक. उठ, तुजो कोटलो पर्वताच्या कानार पडटा तसो माड आनी दोंगर तुजो ताळो आयक. पर्वतानो, सर्वेस्पराची फिर्याद आयकात. पृथ्वीच्या बुन्यादीनो कान दियात. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर गाराणें घालता आनी इस्रायलाचेर आड वाद विवाद करता. म्हजे पोरचे, हांवें तुका कितें केलां? हांवें तुका कसली दूख दिल्या?
म्हाका सबाब दी. इजिप्ताच्या देसांतले हांवें तुका भायर काडली. गुलामपणाच्या घरांतली हांवें तुका सोडयली. तुमचे मुखार मोइजेसाक, आरोनाक आनी मिर्यामाक धाडली. कितें म्हूण घेवन हांव सर्वेस्परा मुखार वेतलो आनी सर्गीच्या देवा मुखार कसो सर पडटलो. ताचे मुखार होम घेवन वेतलो वो एका वर्साच्या पाडकुल्याक. हजाराचे हजार मेंढरे भेटयले म्हूण आनी तेलाचे वाळ केले म्हूण तो प्रोसोन जायत. म्हजे चुकीक लागून म्हज्या मालगोड्याक ओपून दिवं. म्हज्या पातकां खातीर म्हजे कुडचे फळ भेटोव. मनशाक कितें बरें तें तुका दाखयलां. प्रमाणीकपणान भोंव, दया मोगा दाखय आनी देवा कडेन कांतिकायेन चल, इतलेंच पुरो. हेच सर्वेस्पोर तुजे लागीं मागता. देवाचे तोरें. देवाचे उपकार. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. योंद करून म्हजो करार मानून घेतिल्लें. म्हजे पोरचेक म्हजे मुखार जमोवन हाडात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता. देखून मोळोप ताचे नितीवंतपण परगोडटा. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हेणांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांतल्या थोड्यांनी जेजू कडेन उलोवन म्हणलें, गुरुजी, तुजे कडली आमकां एक खुणा पळोवंक जाय. ताणें अशी जाप दिली, खोटी आनी गाबकी सोसत ई ती एक खुणा सोदता खंय. पूण जोनास प्रवादेचे खुणे शिवाय तिका दुसरी खुणा मेळची ना. भुरगे जोनस 3 दीस आनी 3 राती तिवा माशाच्या पोटांत आसुल्लो, तसोच मनशाचो पूत 3 दीस आनी 3 राती धरणीच्या पोटांत आसतलो. जोनासाचे प्रवचन आयकून आपले जिवीत बदल्ले देखून निनिवेचो लोक जड्डेच्या दिसा येसोस्ती बरोबर उबो रावतलो आनी तिचो गुन्यांव करतलो. आनीक पळयात, जोनासा परस व्हडतो हांगा आसा एकलो. दक्षिणेची राणी रितुमेचे शिमेक तावन सोलोमोनाचे शाणेपण आयकूंक आयिल्ली देखून जड्डेच्या दिसा येसोस्ती बरोबर उबी रावतली आनी तिचो गुन्यांव करतली. आनी पळयात, सोलोमो परस व्हडतो हांगा आसा एकलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, मनीस आमी चिंताव
आनी आमकां गिन्यान आसा म्हणटच आमी कोणाचेय कितेंय सोत मानून घेवंक कठीण आमकां लागता. आनी जेजूच्याय काळार अशेंच आसलें, कित्याक सगळे मनीस, देवूय काळाचे मनीस आनी आमी मनीस. म्हणटच जेजू आपूण सांगतालो आपूण देवाचो पूत. आनी हेच खातीर ताचे कडेन फारिसेव खुणां मागतात, तूं देवाचो पूत जाल्यार आमकां एक खुणां दाखय, आमी तुजेर सोत मानच्या. तुबा विरेत जेजून सोबार खुणां करून तांकां दाखयल्ल्यो. तरी पूण आनीक खुणां मागतात, तूं खरो देवाचो पूत जाल्यार आमकां खुणां दाखय. आनी जेजू हे वेळार तांकां सांगता, तुमी आतां हांवें कितल्योय खुणां तुमचे मदें केल्यो जाल्यार तुमी सोत मानचेक ना, कित्याक तुबा विरेत हांवें खुणां केल्ल्यो आसात. पूण व्हडांतली व्हड खुणां तुमकां जोनास प्रवाद्याची असली खुणां मेळटली. म्हणजे जसो जोनास प्रवादी 3 दीस आनी 3 राती तिबामाशाच्या पोटांत उरलो, तसोच मनशाचो पूत दोतोरेच्या पोटान उरतलो आनीक तो जिवो आसतलो. म्हणजे जेजू आपल्या मरणाची खबर करता आनी व्हडांतली व्हड खुणां आपलें जिवंत म्हूण जातेले अशें जेजू ह्या फारिसेवाक व आमकां सगळ्यांक सांगता. आमी जरी तर क्रिस्ती भावार्थान आसां जाल्यार आमचो भावार्थ जल्मला जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत. म्हणटच जेजूचें जिवंतपण आनी आमच्याय क्रिस्ती धर्माचें हे बीन किल्ललो हो एकूच दीस. हे खातीर आमी जरी तर क्रिस्ताच्या भावार्थाक क्रिस्ताक वेंग मारल्या जाल्यार जेजू पुनर्जिवंत जालो देखून ना, तर क्रिस्ती भावार्थ पलको. व्हडांतली व्हड खुणां जेजूचें जिवंतपण. आनी ही बेश्टी सांगलोली काणी न्हय, पूण ह्या संवसारांत घडलोली घडणी, इतिहासीक घडणी, हिस्टॉरिकल फॅक्ट. आनीक ही इतिहासीक घडणी कोणाच्यान नाकारूंक जायना. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आमकां भावार्थ्यांक व्हडांतली व्हड खुणां म्हटल्यार जेजूचें जिवंतपण आनी ह्याच जिवंतपणाचेर आमचेंय जिवंतपण दल्ललें आसा हें आमी ओळखून घेवची गरज आसा. जरी तर जेजू जिवंत जालो, आमी जेजू बरोबर जिवंत जातल्या हें आमी मनान दवरची गरज आसा. आनी होच की आमचो भावार्थ आनी ही व्हडांतली व्हड खुणां जेजूची. हेंच ओळखून घेवंक आमकां आयच्या ह्या मिसा भेटेन बापाची कृपा मागुया अशें सांग. गायन घेवया C24. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरचेक तुवें फॉर्मायल्लें. त्यो सगळ्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोपुर्णायेक पावयल्यो. तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भोक्तीन भोगतांव
तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशें आतां आमची जणेकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती समेस्ताचे सर्वणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचेही सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेभूत येण्याक कोंत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे लागीं येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर तुमची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नवे आनी सासणीक कराराचे येरोग पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासार करात. बावळताचो गुट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां चडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वणाराक आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्याय आमच्या बाबा भयणांची तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागयेवन दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वोत्तम आनी तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजूची कल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येय, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी मोरपाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकणुतीर सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका दिन वाजता. व्हडांतली व्हड खुणा तुजें आसणें आमच्या जिवितांत. हेंच तुजें पुनर्जिवंतपण, आनी हेंच पुनर्जिवंतपणा वरवीं तूं आमकां नव्यान जिवंत करताय. हें वळखूंक, हे खुणेंत आमी सोत मानूंक तूं आमकां आदार दिताय. देखून जेजू तुका वखाणटा. हे वेळार आमचे पोरजेकूय ही पवित्र भेट कर, आनी तुका शेवल्ल्या परी हे आमचे पोरजे भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माई मोगाची दिश्ट घाल. सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. तुझे सुश्री Cię.
तुजे सरशी आयल्या दोनया इस्तुजी काकडुतीची नदर आमचेर मागून आनी इच काकडुतीची नदर तूं आमचेर सदांच घालताय जेजू आनी ह्या साद्या मुड्या रुपान तुजे व्हडांतलें व्हड आजीरपण तूं आमकां दाखोवन करताय. ह्या तुज्या कुणे पासत आमी जेजू तुका ह्या आजीरपणा पासत तुका दिनवासता आनी आमची मान बागून तुका नमस्कार करता जेजू. जेजू मोगाडा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू. तूच आमचो सोमी, तुजे बगर आमकां देव ना हें आमी ओळखून घेता. व्हडांतली व्हड खुणा तुजें जिवंतपण आमकां ह्याच जिवंतपणांतल्यान तुवें आमच्या भावार्थाक जल्म दिलाय. ह्या भावार्था पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा. जेजू मोगाडा हे वेळार तुजे मुखार आमची साबार दिनवासणेची मागणी दिनवासणेचें काळीज घेवन आमी आसा. सोबार जाणांक तुवें सोबार देण्यांनी कुरपेन आशिर्वादान तुवें भरिल्ल्यान. सोबार जाणांक कोरोना वायरस हे पिडेंतली तुवें बरी केल्यात. सोबार जाणांक हेर पिडेंतली तांच्या प्रश्नांतली तुवें सोडयल्यान जेजू. ह्या तुज्या सोबार देणे पासत तुका वाखाणटा जेजू. हे वेळार आमी तुजे मुखार आसा. आख्खो संवसार जो पिडेंत वळवळटा ह्या संवसारा पासत आमचे पासत जेजू मागून. हे वेळार तुजे उमळीक रगत ह्या संवसाराचेर वारोय जेजू. उबारता तुजे सरशीक अमेरिकेचो देश, रशिया, ब्राझील, कॅनडा, UK, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार,
आमचे बोडतीचो वाठार बोडजेच्या भावा भयणांक, परदेसान आसलेल्या भावा भयणांक, तारवार आसलेल्या भावा भयणांक राख आनी सांबाळ जेजू. आनी जांकां पिडा लागल्या तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड. हेच तुजें रगत दर एका पिडेस्ताचेर रोखय जेजू. सर पदवेदार आनी काकुटसर देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल उश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ही कनवडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवं, हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांच्या कुटुंबाक फावो तें बोड आमी तुजे लागीं मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेरा वावुरप्यांक, वावराड्यांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक, दोतोरांक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडून तुजो उजवाड दी. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण करवून आमी मागता जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, बेकार आसात, धंदो ना.
असलेय सवे आमी दोयाड जावन आमकां तुजो उजवाड दी जेजू आनी दोयाड जाल्ल्या काळजाक तुज्या आशिर्वादान भर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक अदीक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी आमी आमच्या घरांनी रावून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मागण्यो करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हे वळखूंक तुजो उजवाड आमकां दी जेजू आमेन.